नमस्कार. गोवा दूरदर्शन ह्या कार्यावळीन तुमचे सगळ्यांचे स्वागत. आम्ही पळयला की ह्या दिसांनी चडशे लोक कोविड ह्या दुयेंतापासून सफर जातात, तांकां कोविड जाता. पण कोविड जाल्यानंतर खूबशे लोक बरे बी जाल्ले आसा. पण बरे जाल्या उपरांत आमी स्वताची कशी जतनाय घेवपाक जाय, कोविड दुयेंसा नंतर कशी जतनाय घेवप ह्या विशयाचेर आज आमी चर्चा करपाची आसा. आनी चर्चा करपा खातीर आमचे स्टुडियोन आयिल्ले आसा दोतोर आदित्य बर्वे. दोतोर, तुमचे स्वागत. नमस्कार. कोविड सगळी कडेन पसरला, गोंयांत तशें भारतांत तशें सगळ्या संवसारभर लोक कोविडा पासून सफर जातात, तांकां जाल्लो आसा. आनी आमी आतां पळयता की चडशे लोक बरे जावनूय आपल्या कामाक लागलेले आसा. बरो जावपाचो जे दीस आसा ते 14 दीस आमी म्हणटा की जालो कोविड 14 दिसांनी जर एक मनीस बरो जावंक शकता. पण ताच्या उपरांत अशें पळोवपाक येता की लोकांक खंय ना खंय कसले तरी बारीक दुयेंस जाता किंवा त्या कोविडा खातीर खुबशे अशे दुयेंस जाल्ले आसा की लोक अजुनूय सफर जाता. सो त्या खातीर आमी कितें करूंक शकता आनी कोविड जावं न्हय ह्या खातीर दर एक मनीस कितें करूंक शकता? दोतोर, तुमी आयुर्वेदीक दोतोर आसा, तुमी प्रायमरी हेल्थ सेंटरान प्रॅक्टीस करता, गव्हर्मेंट सर्वंट आसा, लोकांची सेवा करत आयिल्ले आसा आनी ह्या कोविडा खातीर कितें ना कितें आमकां आज हांगासर सांगतले अशी आशा करता. धन्यवाद. तर तुम्ही म्हटला ते बरोबर आसा की कोविड हो जग संवसारभर पसरलो आणि पूण भारतान जर तुम्ही पळयलें जाल्यार त्याचो मृत्यूदर हो खूप कमी प्रमाणात आसा. आणि जे रिकवरी रेट जेका म्हणजे बरे जावपाचें प्रमाण हे खूप वाडलां. हेजे एक आमी अशें म्हणूंक शकता की हेका खंय ना खंय तरी आमची पारंपारीक जी पद्दती आसा, आयुर्वेद पद्दती जी फक्त औषध न्ही, आमी कशें रावप, कितें खावप हे सुद्दां सांगता, ही सुद्दां खूप इम्पॉर्टंट म्हणजे गरजेची आसा. तर जस्ट तुम्ही सोशल मिडियाचेर पळयलां आसतलें की ह्या वर्साचे जर आवडटे पेय कोणाचे खंयचे आसत जाल्यार ताका आयुष काढा अशें म्हणून ते खूप चर्चेन आयिल्ले. म्हणजे आमी खंयचो कसाय घेतलो किंवा आयुष मंत्रालयान जे आमकां काडे करपाक लायिल्ले तेचो वापर हो प्रत्येकान घराघरान केला. कित्याक घरांतल्यो आशिल्ल्यो वस्तूच भितर घातिल्ल्यो, दालचिनी घातली, लवंग घातली, तुळशीची पानां घातली, काळी पासां घातली, अशें करून तो तयार केल्लो. आनी हेचो ह्या कोविडाच्या मदीं जे लोकांक त्रास जाताले ओके ते बऱ्याचशा प्रमाणात कमी जाले. आणि ताका लागून म्हाका दिसता आयुर्वेदान खूप भितर इम्पॅक्ट केल्लो आसा. पण तुम्ही जे म्हटले की साधारण एखाद्या मनशाक कोरोनाचो संसर्ग जालो जाल्यार 17 दीस ताका आमी होम आयसोलेशन किंवा हॉस्पिटलान 17 दीस एडमीट करताले. कित्याक की 17 दिसां मागीर तो हे दुयेंत एक मनशा कडल्यान दुसरे कडेन पसरोवपाक शकना, म्हणून तो 17 दिसाचो पिरियड. पण अशें आमी म्हणूंक शकना की 17 दीस जाले जाल्यार तो मनीस पूर्ण पूर्ववत जालो अशें भितर ना. कित्याक आतां आमी जर जशे जशे रुग्ण आमच्या कडेन येता तातूंत आमकां अशें दिसून आयलां की बरेचशे त्रास तांकां हेच्या मागीरूय येतात. जशे की भितर येता ती कांय लोकांक खोकली अजुनूय चालू आसता, कांय लोकांक सादारण पोटाची समस्या एक येता, कांय जाणांक भूक लागना बरी, तर कांय लोकांक म्हणजे डायरिया म्हणजे पातळ हगवण जेका आमी म्हणटा तशें खाल्ल्या उपरांत रोखडेच संडासाक वचप, संडासाक पातळ जावप अशी सुद्दां समस्या भितरल्यान दिश्टी पडपाक लागल्या. सो हेका आमी दुर्लक्ष करपाक जायना अशें म्हणून. आनी असल्या हातून आमचे जे पारंपारीक भारतीय चिकित्सा पद्दती आसा ती सुद्दां खूप यशस्वी भितर ठरता. आता हो कोरोना जालो मागीर तुमी म्हटलें की 14 किंवा 17 दीस आमी आयसोलेशनान रावता. ताच्या उपरांत खंय ना खंय कितें तरी आमकां इफेक्ट जाता. जर अशें जालें जाल्यार मनशाक कळटा कशें? थोडे लोक अशें म्हणटा की वास येयना किंवा केंस खूब गळपाक लागले कोरोना उपरांत किंवा हाडां दुखतात, आर्थरायटीस चड जाला अशें लोक म्हणटात की कोरोना जालो म्हणून म्हाका हे आतां जावपाक लागला. सो हे कळटलें कशें लोकांक? बरोबर की आतां साधारण आपलो 17 दिसाचो आयसोलेशन पिरियड संपलो जाल्यार प्रत्येकान मातशें आपल्या कडेन लक्ष दिवपाची गरज आसा. कित्याक सांगता की साधारण आपलें वजन कितलें आसा,
कोणी जर आपल्याक मेळ्ळो जाल्यार तो आपल्याक सट करून सांगता अरे तूं बारीक दिसता मरे किंवा असो बरो दिसना अशें सादारण दिश्टी पडटा किंवा आपल्याकूच आपूण पयलीं कितलें जेवतालो आतां कितें जेवता आनी आमकां खरेंच कितें त्रास आसा काय कितें आनी कितें जर त्रास आसा जाल्यार तेजेर दुर्लक्ष करचें न्ही. मातशी खोकली आयल्या म्हणून तेजे कडेन दुर्लक्ष करचें न्ही. कित्याक हो जो कोवीड विशाणू आसा तेणें आमच्या शरिराचेर आमच्या लंग्स जे आसा आमचे फुफ्फुस तेजेर ऑलरेडी कांय ना कांय तरी इम्पॅक्ट केल्लो आसा. तो मायल्ड किंवा मॉडरेट पद्दतीचो सुद्दां आसपाक शकता. पूण तेजे कडेन आमी दुर्लक्ष केलें जाल्यार भविश्यान फुडें कितें तरी त्रास जावपाक शकता. हांवें सांगलें तशें कांय लोकां मदीं विशेश करून बायलां मदीं आमकां फ्रोजन शोल्डरा सारके त्रास म्हणजे आमचो जो खांदो आसता हे खांदे दुखीचे त्रास नाल्यार हो आपलो जॉयंट आसा तो किंवा मनगट दुखप हे अशे समस्या भितरल्यान चड दिसून आयली. ताका लागून हेजेर दुर्लक्ष करपाक जायना. तुमी सांगता खोकली जाल्यार खोकलीक सुद्दां कित्याक जाता तर शरिराक थकवा आयल्लो आसता आनी आयुर्वेद अशें सांगता की थकव्यातल्यान जे शरिरान वात वाडटा आनी ताका लागून सुद्दां खोकली येवपाक शकता. तर ह्या सगळ्या दृश्टीन म्हाका दिसता की आमची जी आयुर्वेद चिकित्सा पद्दती आसा ती खूब हेल्पफूल ठरता आनी ताका जर अशें दिसलें की आपल्याक बाबा मातशें कितें त्रास आसा खंय वचपाचें तर आमची जी गोंयांत प्रत्येक प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा थंय आयुर्वेदीक आनी होमिओपॅथीक ही चिकित्सा पद्दती ऑलरेडी आसा सरकारान दिल्या आनी ते पूर्णपणे तुमकां मोफत म्हणजे कांय पयशे मोडिनासतना ही सगळीं वखदां थंय ऑलरेडी तुमकां अवेलेबल आसात. सो म्हाका दिसता ह्या सगळ्याचो लोकांनी लाभ घेवपाक जाय आनी आज 17 दीस जाले म्हणजे आपूण पूर्णता बरो जालो अशें धरून चलपाक जायना. कित्याक तर परत भविश्यान जर तुमकां कदाचित ह्या इन्फेक्शना पासून कशें पयस रावपाचें आनी शरिराची ताकद बरी कशी दवरपाची हेका सुद्दां कांय आमचे कडेन औषधां आसतात जेका आमी रसायन म्हणटात. म्हणजे सिंपल एग्जांपल तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की च्यवनप्रकाश हेका आमी एक आयुश्य वाडचें म्हणून तो आमी घेता. तशेंच आवळा चूर्ण आसा गुळवेल चूर्णाचे आमचे कडेन टॅबलेट्स आसात. जी गुळवेल चूर्ण आमकां इजिली मेळटा किंवा गुळवेलीचें झाड मेळटा ते आमकां आतां टॅबलेट फॉर्मान सरकार ऑलरेडी दिता. सो दोतोर आमी म्हटलें की जे कोरोना जाल्या उपरांत अशे सगळे आमकां सिम्पटम्स दिसूंक शकता पण अशें पळोवपाक गेलें जाल्यार बायलां चड सफर जावंक शकता किंवा जर कोणाक डायबिटीज आसा किंवा कोणाक प्रेशराचें आसा कोणाक किडनी प्रॉब्लम आसता किंवा कोणाक आस्थमा आसता सो ह्या पेशंटाक चड इफेक्ट जावंक शकता कोरोना उपरांत म्हणजे एकदां जालो कोरोना सो तेची डायबिटीज वाडूंक शकता काय की कमी जाता किंवा किडनीचेर प्रॉब्लम जावंक शकता. तर आता कशें आसा की प्रत्येक मनशाक खंयच्या खंयच्या सिस्टमार ताजो परिणाम जाल्लो आसा हे आमी आयुर्वेदीक पद्दतीन ताचें डायग्नोसीस करता. आतां तुमी सांगलें तशें शरिरान आयुर्वेद म्हणटा की 7 प्रकारचे धातू आसा म्हणजे रगत आसा मांस आसा आमचे फॅट आसा अस्थी म्हणजे आमचे स्केलेटल सिस्टम आसा नर्वस सिस्टम आसा हे खंयच्या सिस्टमा पर्यंत ह्या व्हायरसाचो इफेक्ट जाला ते आमी आयुर्वेदीक तेजी निदान पद्दतीन निदान करतात आनी त्या प्रमाणे ताका आमी औषध सुचयता की जर समजा कोणाक थकवा आयलो जाल्यार अश्वगंधा शतावरी हेज्या सारकी औषधां आमचे कडेन आसात. मी सांगलें की बायलां मदीं कांय वाताचे व्याधी म्हणजे फ्रोजन शोल्डर खांदो दुखप मान दुखप तकली उसळप वास घेवप ना हेज्या खातीर आमचे कडेन कांय औषधां आसात. काय अणु तेल म्हणून एक आसता जेचे जर आमी नाकान जर ड्रॉप्स घालत तेका आमी नस्य म्हणटा ते जर करीत जाल्यार तुमचे जे सेन्सेशन गेला वास येवपाचे किंवा चव वचपाची तोंडाची रूच ना म्हणटा ते परत येवपाक खुबशी भितर मदत जाता अशें दिसून आयला. तशेंच विकनेस आयल्या कारणान लिव्हराचें काम बरोबर जायना ते कांय लिव्हर टॉनिक सुद्दां आमचे कडेन आसात जेणे करून बऱ्या तरेन भूक लागता बऱ्या तरेन भूक लागिल्ल्या कारणान मनीस जेवता आनी जे पचल्या कारणान परत तेजी जी शक्ती गेल्ली आसा ती शक्ती परत येवपाक सुद्दां आमची वखदां खूब फायदो करतात. ह्या विशयाचेर म्हणजे बायलांनी किंवा चेडवांनी जेन्ना तांकां पिरियड्स जाता तेन्ना खूब त्रास जाता सो त्या टायमार बायलां आपली काळजी कशी घेवंक शकता म्हणजे कोरोना जर जाला आनी ताच्या उपरांत जर तांकां दिसून येता की म्हाका आतां पिरियडच्या टायमार किंवा जेन्ना म्हयन्याचे जाता तेन्ना चड त्रास जावपाक लागला पयलीं जायनासलो सो आतां म्हाका जावंक लागला सो थंय बायलां कशी काळजी घेवंक शकता. बरोबर हांवें सांगलें तशें की हो त्रास आसा पूण हेजो आयुर्वेदीक दृश्टीन आमी तेजो कसो हें करूंक शकता की हेजो अशें दिसून आयला की शरिराचो जो आमचो रक्त धातू आसा रगत जें आसा तेजेर काय परिणाम जाला काय कितें या कोरोना आमी ह्या दुयेंताचो तेका लागून आमी पळोवन शरिरांतल्या हिमोग्लोबीन कमी जाला काय कितें जेका आमी पांडू रोग म्हणटा आयुर्वेदान तर हिमोग्लोबीन कमी जाला काय रक्त शरिरान बरें जायना काय हे सगळो असेसमेंट करून आमचे कडेन कांय वखदां आसात. मागीर तातूंत तुमकां खबर आसा की कुमारी आसव आसता अशोकारिश्ट आसता दशमुलारिश्ट म्हण आसा शतावरी आसा तशीच कांय अजून टॉनिक्स आसा भितरल्यान
स्पेशल डिझायन केल्ली की ही ह्या सगळ्या त्रासा खातीर किंवा ओवरऑल वेलबिंगा खातीर सुद्धा आमचे कडेन तशी प्रकारची वखदां ऑलरेडी आसात. आणि जर कोणाक असो त्रास दिसत आणि आपल्या नजीकच्या मुळाव्या भलायकी केंद्रात म्हणजे प्रायमरी हेल्थ सेंटर नाल्यार कम्युनिटी हेल्थ सेंटर नाल्यार डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हातून आयुर्वेदीक डॉक्टराचो वचून सल्लो अवश्य घेवचो. आणि ही जी सांगली जी तेलां आसा, काडे आसा, गुळयो आसा ते ऑलरेडी तेजो तुमकां सरकार फुकट दिता, तेजो लाभ अवश्य घेवचो. तुमकां अजिबात त्रास भितरल्यान आसा तो कमी जातलो आणि उलट तुमची भलायकी सुदारतली. दोतोर आता तुम्ही म्हणता की दोतोराचो सल्लो घेवचो, पण थोडे लोक असे असता की आपले घरा बरे जर जेवण जेवले म्हणजे डायट जर तांचो बरो आसा जाल्यार एक वेळ ते दुयेंता पासून ते पयस रावंक शकता. सो आमी डायट आमचे कशें आसचें, किंवा आमी पळयतात की भुरगीं जीं असतात चड खावपाक सोदिनात, किंवा थोडी असे लोक असतात की मोठे जाता किंवा हे म्हाका बरें न्ही, म्हजें पोट सुटूंक शकता अशें म्हणटात आनी जेवपाचें अवॉयड करतात, म्हणजे थोडेच जेवतले. सो आमचो डायट कसो आसपाक जाय? बरो प्रश्न आसा तुमचो. कित्याक लोकांचे इतले सादारण फोकस आणि अशें जाला की कितें ना कितें तरी वखद जाय. पूण आयुर्वेद अशें सांगता की आहार हेच तुमचें सगळ्यान बरें वखद. म्हणजे आहार जर तुमी आमचे जेवण जर बऱ्या तरेन घेतले जाल्यार कितें औषधाची सुद्धा गरज पडना अशें म्हणून आयुर्वेदाचें एक बारीकशें सूत्र आसा. तर जेवण कशें आसचें, तर आमचे सादारण आसपास जे उगवता जे हांगा जाता ते आमकां सगळ्यान चड पौश्टीक अशें एक आयुर्वेदाचो सिद्धांत आसा. म्हणजे सिजनान ज्या ज्या ऋतून ज्यो ज्यो भाजयो जातात त्यो अवश्य आमी घेवपाक जाय. जशें की पावसाळ्यान आमी पयलां आसतलें की तायखिळो खूब प्रमाणान जाता, तो खावपाक जाय. तांबडी भाजी जेन्ना जाता ती खावपाक जाय, कित्याक त्या त्या ऋतून ते पोशण जावपा खातीरच निसर्गूच ते सैमूच तयार करता ते, आनी ते आमकां ऑलरेडी भितरल्यान मेळटा. मागीर हांगा आमचे स्टेपल फूड जे आसा, जे नुस्तें आसा, शीत आसा, वेगवेगळ्या प्रकारच्यो भाजयो आसा, हे आमी घेवपाक जाय. आणि कशें, तर जे आमी जेवण घेता ते म्हणजे ताजें आसपाक जाय. केले, फ्रिजान दवरले आणि 2 दिसांनी ते खाले हे म्हाका आयुर्वेदाच्या खंयच्याच सिद्धांताक धरून ना. ताजें जेवण जर शिळें जेवण जर आमी अवॉयड केलें, तशेंच भायलें जेवण जे प्रिझर्वेटीव घातलां, तातूंत खूब प्रकारचे केमिकल्स एडअप केल्या, मागीर फास्ट फूड आसा, काय प्रकारची काय अनेक ड्रिंक्स आसा जी अनहेल्दी आसा, जशें की सोरो आसा, तंबाखू आसा, हेज्या जर आमी जर पयस रावली जाल्यार सुद्दां खूब भितरल्यान फायदो जाता. ताका लागून वोकल फॉर लोकल आतां म्हणिल्लेंच आसा. सो जे जे हांगा जाता तेचो आमी सगळो यूज करपाक जाय. आतां फॉर एक्झाम्पल हांगा खोबरेल तेल जाता, नाल्ल जाता, मागीर वेगवेगळ्या प्रकारच्यो भाजयो जाता, सांगलेशें तायखिळो, मागीर तांबडी भाजी, मुळो आसा, वाल जाता. आमकां ह्यो भाजयो अश्यो भायर आमकां मेळच्यो ना, ज्यो ह्या सिजनान किंवा ह्या दिसांनी आमकां ह्यो भाजयो मेळटा त्यो खावपाच्यो. आनी जे आमचे हांगासर जाता तेच खाल्ल्यार आमकां चड घटसाण मेळूंक शकता. सो म्हाका दिसता की भुरग्यांनी, बायलांनी किंवा दादल्यांनी कोणी जे घरान आमी शिजयता ते जर खाल्ले तर आमकां घटसाण येवंक शकता आनी आमी कोरोना पासून पयस रावंक शकता. पण कोरोना उपरांत दोतोर ह्या भुरग्यांक आमी कशें सांबाळपाक जाय? कारण आतां आमी पळयता की भुरग्यांकूय हें इन्फेक्शन जाल्लें आसा, भुरगीं बरी जाल्लीं आसा. पण थोड्या दिसांनी आमी पळयतली की शाळा सुरू जातले आनी थंयसर भुरग्यांक आमी कितें सांगूंक शकता की तुमी तुमची काळजी कशी घेवपाची? बरोबर. तर भुरग्यांची सुद्धा काळजी घेवपाची चड गरजेचें. तर आयुर्वेद अशें म्हणटा की बालपण हे जन्म जाल्या उपरांत वयाच्या 16 वर्सां जी पिराय आसा तो पर्यंत हे बालपण अशें म्हणिल्लें आसा. आनी आयुर्वेद अशें सांगता की त्या काळान शरिरान कफ जावपाचो प्रमाण चड आसता, म्हणून भुरग्याचो वेट खूब फास्ट वाडटा, व्हडल्यांचो तितलो वाडना. जन्मल्ले भुरगे दिसाक 30 ग्राम तेजें वजन वाडटा, तशें व्हडल्यांचें वाडना, कित्याक शरिरान हो आवश्यक कफ आसता तो जायच. पूण तेच्या बरोबर अनावश्यक कफ वाडोवपी जे आमचे खाण आसा ते भुरग्याक आमी कमीत कमी हेतून दिवपाक जाय. एक्सेसीव फॅट, सॉल्टेड आशिल्ले बटर, चीज हे सादारण आवश्यक आसता, पूण गोंयच्या हवामानाक ते कितपत रुचता हें आमी पळोवपाक जाय. सो म्हणून सांगलें तशें हांगा आमी नैसर्गीक जी तेलां जशें की आमची चिकी आसत किंवा घरा केल्ले लाडू आसत हे जर आमी भुरग्याक खावपाची संवय दिली आनी रेडीमेड सॉस आसत किंवा रेडीमेड जॅम्स आसत हे न करता आमी जर घरात जॅम केले, आमची अननस आसता, अशा पद्दतीन जर आमी जॅम करून भुरग्याक दिले जाल्यार ते सुद्दां हें आसपाक शकता. पूण सांगपाचें कितें की घरावे पदार्थ चड दिवचे. आनी जेन्ना भुरग्याक थंडीचे बी त्रास जाता तेन्ना आयुर्वेद सांगता की विशेष करून कफ वाडोवपी आहार दिवपाक जायना, जशें की फळां आसा त्या टायमार केळे बी अशें दिवपाक जायना भुरग्याक. तर अशें जर
हो सगळो सल्लो हांव सांगता तुमकां बारीक गजाल आसा पूण हो सगळो सल्लो तुमकां पूर्णता तुमचो जवळ जो आयुर्वेदीक डॉक्टर आसा तो पूर्णता तुमकां सांगपाक शकता. ताका लागून जरी तुमकां कांय त्रास ना आनी तुमकां जाणून घेवपाक जाय की आपल्या भुरग्याक त्रास जावपाक जायना तर मुद्दमून तुमी नजदीकच्या आयुर्वेदीक डॉक्टराक भेट दिवची. हो सगळो सल्लो तुमकां प्रिंटेड फॉर्मान सुद्दां आमी अवेलेबल केल्लो आसा. त्याच्याच बरोबर आयज योगाचे म्हत्व सगळ्यांक कळ्ळा. खंयचो प्राणायाम करपाचो, कसो करपाचो, सूर्य नमस्कार कशे घालपाचे ह्याच्या विशयी सुद्दां तुमकां माहिती सगळें पत्रक आमचे कडेन ऑलरेडी आसा. आनी ह्या सगळ्याची जर आमी जोड दिली जाल्यार म्हाका दिसता आमी आमची इम्युनिटी जेचे खूब सद्या हो शब्द प्रचलीत जाला तर ही इम्युनिटी आमी वाडोवपाक शकता. पूण एकूच भितरल्यान सांगता की हे सगळें आमी जे सांगता ही सगळी माहिती एखाद्या तज्ञ आयुर्वेदीक डॉक्टरा कडल्यानूच घेवची. व्हॉट्सॅप आनी सोशल मिडियांतल्यान आयिल्ले कित्याक कोणें तरी सांगलें अशें म्हणून ते खंयचेच प्रयोग करचे न्हीत. कित्याक आयुर्वेदीक डॉक्टर पूर्ण शास्त्राचो अभ्यास करून इतले सगळे पेशंट पळोवन ताणें तें केल्लें आसता. आनी आयुर्वेदीक इज कितें म्हणटा ते डिजीज स्पेसिफीक बट ऑल्सो पर्सन स्पेसिफीक. म्हणजे दोन लोकांक जर समजा खोकली जाल्या जाल्यार कोणाक अडुळसो दिवपाचो आनी कोणाक सुंठ दिवपाची हेजेर कितें तरी तो ताजेर विचार आसता. तशेंच खंयच्या ऋतून अडुळसो दिवपाचो आनी खंयच्या ऋतून ताका सुंठ दिवपाची हाचेरूय खूब विचार जाता. म्हणून मी पळयलां आसतलें की आयुर्वेदीक डॉक्टर सांगता हे वखद म्होंवांतल्यान घे, हे वखद तुपांतल्यान घे, हे दनपारां घे, हे जेवणा पयलीं घे, हे जेवणा मागीर घे, हे खाली पोटार घे, सकाळीं उठून घे निर्शा पोटार अशें सांगता. ताच्या फाटल्यान खूब व्हडलो विचार आसता. सो ताका लागून खंयच्याच जो मनीस शिकिल्लो ना तज्ञ ना ह्या विशयान तेज्या कडल्यान सल्लो घेवपी कृपा करून टाळचे अशा टायमार. आनी एक गोश्ट लक्षात दवर की हे आयुर्वेदीक सगळें आसा पूण हेच कोरोनाचेर ठोस औषध आसा अशें मात केन्ना ग्राह्य धरचें न्ही की आजून पर्यंत एकूय आयुर्वेदीक आसूं, होमिओपॅथीक आसूं किंवा ॲलोपॅथीक आसूं हें वखद कोरोनाचेर काम करता अशें म्हणून सिद्ध जाल्लें ना. जे आमी करता इट इज अ सिम्टमॅटीक ट्रिटमेंट. म्हणजे लक्षणां बरोबर केल्ली ही ट्रिटमेंट आसा. इतली म्हाका दिसता ही गजाल जी आमी लक्षांत दवरपाक जाय. दोतोर तुमी अशें म्हटलें की आमची प्रतिकार शक्ती वाडोवपा खातीर आमी बरो आहार घेवपाक जाय. जे घरा शिजता ते जेवपाक जाय, जे रुतून शिजता उत्पन्न जाता ते खावपाक जाय. त्याच बरोबर तुमी म्हटलें की योगा करपाक जाय म्हणजे आमी व्यायाम करपाक जाय. जर कोणाक सूर्य नमस्कार घालपाक येना किंवा योगा करपाक येना त्या लोकांनी कसलो व्यायाम करपाचो तुमी कितें आमकां सांगता? बरोबर आसा. तर अशें आतां खबर ह्या सगळ्यांक हाचो विचार करून सुद्दां कांय प्रोटोकॉल्स डेव्हलप केल्ले आसा. बँगलोर एक इन्स्टिट्यूट आसा त्यांनी चेअर योगा म्हणून केल्लो आसा. म्हणजे ज्या मनशाक उठपाक जायना ताणें खुर्चेर बसूनच तो कशें सूर्य नमस्काराचे फायदो मेळोवपी इतली आसनां तो करपाक शकता. तर अशें सुद्दां भितरल्यान हें आसा. आनी अशा लोकां खातीर योगाचे अजून थोडे प्रकार आसा जाका आमी सूक्ष्म योग म्हणटात. म्हणजे मसल रिलॅक्सिंग योग. मागीर ताका प्राणायामाची जोड आसा. ताणें खंयचे प्राणायाम करचे हाजेर सुद्दां तुमकां मार्गदर्शन भितरल्यान मेळपाक शकता. कांय प्रायमरी हेल्थ सेंटराचेर कांय योग शिक्षक सुद्दां नेमिल्ले आसात जे तुमकां योगाच्या बद्दल अजून म्हायती दिवपाक शकता. कांय प्रायमरी हेल्थ सेंटरान डायटिशियन सुद्दां विजीट करतात. म्हणजे कितें खावप ह्या टायमार म्हणजे न्यूट्रिशन आमचे सगळें जे पौश्टीकपणा आसा तो कसो मेळोवपाचो हेजेर तुमकां सल्लो दिवपी सुद्दां विशेश लोक थंय उपलब्ध आसात. सो ताका लागून हे सर्वांगीण हेजो करपाचो हे आसा. आनी आज प्रत्येकाच्या हातांत म्हाका दिसता सोशल मिडिया आनी यूट्यूब सारकी साधनां आसा. तेजेर सुद्दां सूर्य नमस्कार कशे करपाचे हेजेर आयुष मंत्रालयानूच स्पेशल तयार केल्ले व्हिडिओ तुमकां ऑलरेडी आसा. ते पळोवन सुद्दां तुमी भितरल्यान आनी तज्ञांचें मार्गदर्शन घेवन जर केलें जाल्यार खूब फायदो भितरल्यान आमी मेळोवपाक शकता. म्हणजे योगा बरोबर जर आमी दुसरो व्यायाम सुद्दां केलो किंवा चलप किंवा धावप कोण खेळपाक सोदता ते सुद्दां केले जाल्यार म्हाका दिसता आमचें शरीर घटमूट रावूंक शकता आनी आमची प्रतिकार शक्ती वाडूंक शकता. दोतोर तुमी मदीं म्हटलें की च्यवनप्राश खावप किंवा आमी म्हणटा की च्यवनप्राश खाल्ले जाल्यार आमचें आयुश्य वाडटा. सो हे च्यवनप्राश कशे म्हणजे कितें आसता तातूंत किंवा तुमी सजेस्ट करूंक शकता? आयुर्वेदान एक अशी औषधाची ब्रांच आसा जाका आमी रसायन म्हणटा. रसायन म्हणजे कितें शरीर हांवें सांगलें तर शरिराचे जे प्रत्येक 7 धातू आसा ते सगळ्यान बऱ्या तरेन कशे तयार जातले हेज्या खातीर कांय औषधां भितर आमी भितर योजना केल्ली आसा. तातूंतलो एक म्हटल्यार च्यवनप्राश. अशे अनेक आसात, 1-2 न्ही, जवळ जवळ 50 ते 100 प्रकार हातून आमकां पळोवपाक मेळटा. च्यवनप्राश हो खूब प्रचलीत जालो. सो ह्या च्यवनप्राशान मूळ इन्ग्रेडियंट आसा तो म्हणजे आवळो. आनी आवळ्या बरोबर जवळपास 38 काय 40 प्रकारच्यो औषधी वनस्पती, थोड्या प्रमाणात तूप
आणि म्होंव असे सगळे एकत्र करून ते केल्ले जाता. आणि आवळो हेका आमी रसायन म्हणटा, म्हणजे शरिराच्या तकलेपासून पायापर्यंत प्रत्येक भागाक शक्ती दिवपी आणि आपलो वाडोवपी. तुम्ही पळयला आसतले की आवळो जर तुम्ही असो दवरलो जाल्यार तो केन्नाच पिड्ड्यार जायना, तो एका बुरशी येना, तो पूर्ण सुकता आणि त्याची पावडर जाता थंय. सो अशा प्रकारे जो स्वताच जेका शेल्फ लायफ इतली आसा ते आमी जर खाले जाल्यार आमच्या शरिराचे सुद्धा तो आयुष्य वाडोवपाक शकता म्हणून. पण च्यवनप्रकाश हांवें एक भितर सांगीन दिसता की च्यवनप्रकाश हो सकाळी निरशा पोटार घेवपाक जाय. लोकां मदीं खूब गैरसमज आसा की रातचे न्हिदतना घेतात, कित्याक च्यवनप्रकाश हो अवलेह म्हणजे चाटून खावपाचो प्रकार आसा आणि भितर म्होंव तूप अशें आसल्या कारणान ते मातसो पचपाक जड आसता. म्हणून सकाळी जर तो आमी खाली पोटार खालो जाल्यार सगळ्यात चड फायदो ताचो आमकां मेळपाक शकता भितरल्यान. म्हणून तोच खावप. आणि च्यवनप्रकाशा बरोबर जी दूध घेवपाची पद्दत आसा ती सामकी चुकीची. आयुर्वेदान खंयच बरोवं ना की आयुर्वेद च्यवनप्रकाश हो दुधान मिक्स करून खावपाचो अशें खंयच बरयल्लें ना. च्यवनप्रकाश हो खाली असोच म्हणजे निरशा पोटार असोच खावपाचो आणि जेन्ना हो च्यवनप्रकाश पचता तेन्ना दूध आणि शीत जेवचें अशें थंय बरयलां. तेजे चुकीचो तेजो अर्थ लायल्या कारणान तो दुधा बरोबर घेवचो अशें आसा. कित्याक सादें तुमकां एग्जांपल दिता, दुधान जर आमट घालें जाल्यार कितें जाता, दूध फुट्टा. मागीर च्यवनप्रकाश जो आवळ्या पासून तयार केला, जो स्वता आमट आसा, ते दुधान घातलें जाल्यार कितें जातलें. सो हेचो म्हाका दिसता विचार प्रत्येक गोश्टी अश्यो खुबश्यो गजाली हांवें सांगले तशें हे सगळें तुमकां मार्गदर्शन तुमकां नजदीकचो आयुर्वेदीक डॉक्टर बऱ्या तरेन करपाक शकता आणि ही सगळी वखदां जी आसा ती तुमकां थंय मेळपाक शकता. म्हाका दिसता च्यवनप्रकाश आमकां गव्हर्मेंट बी दिता, एक ल्हान बाटली सगळ्यां कडेन पाविल्ली आसा आणि ती आमी म्हाका दिसता जशें आमकां दोतोरान सांगलें की ती खाली पोटार घेवपाची, सकाळची घेवपाची, तरच तेचो फायदो जावंक शकता. आतां च्यवनप्रकाश ल्हान भुरग्यांकूय दिवंक शकता आमी, म्हणजे 5 वर्साचे सकयल किंवा 2 वर्साचे सकयल भुरगीं घेवंक शकता. आणि जाणटे लोक 60 वर्साचे वयर किंवा 65 वर्साचे वयर कोण घेवंक शकता आणि कोण घेवंक शकना. कारण तुम्ही म्हटलें की तातूंत खुबशे असे पदार्थ आसता, रसायन आसता, सो ते तांकां पचपाक किंवा सायड इफेक्ट्स ताचे जावंक शकता काय? हय, सादारण वो अवलेह जी पद्दती आसात की भुरगे सादारण जे आमचे सॉलिड फूड खावपाक लागले त्याच्या उपरांत आमी दिवपाक शकता. पूण बरें वखद आसा आणि गुण बरो येतलो म्हणून तेजें प्रमाणूय राखप तितलेंच गरजेचें. प्रमाणा भायर जर आमी खंयची गोश्ट खाल्ली जाल्यार ती तितली आमकां त्रास करपाक शकता. म्हणून ल्हान भुरग्यांक दिता आसतना अगदी कमी प्रमाणांतल्यान तुमी च्यवनप्रकाश दिवपाक सुरवात करचो आणि तशेंच सकाळी रिकाम्या पोटार दिवपाचो. तेज्या बरोबर दूध बी अशें कांय दिवपाक जायना. तशेंच जर थंडी, जोर, पातळ संडासो म्हणजे हगवण अशें जर त्रास आसत जाल्यार त्या टायमार च्यवनप्रकाश दिवपाक जायना. जेन्ना च्यवनप्रकाश हो कित्याक सांगला, जो मनीस बरो आसा आणि बरो रावपाक जाय ह्या मनशा खातीर तो तयार केल्लो आसा. म्हणजे दुयेंत आसतना तो चडसो हेजो फायदो जावचो ना. म्हणून अशें जर कितें त्रास आसत जाल्यार तेचेर पयलीं उपाय करून मागीर वो तेज्या फाटल्यान आमी करपाक जाय. तशेंच ज्या मनशाक डायबिटीज आसा त्या मनशान आयुर्वेदक डॉक्टराचो सल्लो घेवनूच वो च्यवनप्रकाशाचें सेवन करपाक जाय. कित्याक भितर थोड्या प्रमाणात साखर सुद्धा आसता. सो ताका लागून च्यवनप्रकाश घेता आसतना सुद्धा हे सगळे गोष्टी जर आमी लक्षांत दवरल्यो, म्हणजे आपले जर अजीर्ण आसा, पोट सारकें पचना, त्या टायमार सुद्धा च्यवनप्रकाश चड घेवन चलचो ना. कित्याक मुळात ती संकल्पना जड म्हणजे पोटाक जड आशिल्ली. ताका लागून सगळे नियम जर आमी पाळून घेतलो जाल्यार च्यवनप्रकाशाचो भरपूर फायदो आमकां भितरल्यान मेळटा. दोतोर तुम्ही आता दादल्यां खातीर, बायलां खातीर, भुरग्यां खातीर, सगळ्यां खातीर सांगलें की तांच्यांनी कशें डायट घेवप किंवा आपली जतनाय कशी घेवप. आता जर गुरवार कोण बायल आसा तिका जालो कोरोना, तिच्या उपरांत ती आपली कशी जतनाय घेवंक शकता आनी त्या भुरग्यांक जावं उपकारना किंवा भुरग्याक कितें विकनस येवं उपकारना जे पोटान आसा ती कितें जतनाय घेवप? हय, गुरवार बायलेक आमच्या आयुर्वेदान काय अशें मासानुमासीक म्हणजे दर सादारण 9 म्हयन्या खातीर प्रत्येक म्हयन्याक कितें खावचें हेजे सुद्धा विशेष नियम आसात. ओके, म्हणजे 5व्या म्हयन्याचेर कितें खावचें, 6व्या म्हयन्याचेर कितें खावचें, त्याच्या बरोबर कांय वनस्पती भितरल्यान सांगल्या, जशें की 6व्या म्हयन्यान ब्राह्मी घेवची, अशें भितरल्यान आयुर्वेदान खूब तेजे डिटेल वर्णन आसा. सर हे जर त्यांनी हेजो सल्लो जर घेतलो आनी त्या प्रमाणे हे केलें जाल्यार हांव अशें आमी पळयात आमी क्लेम करपाक शकना की कोरोना जाल्ल्या बायलेन हे घेतलें आनी तिजो कोरोना बरो जालो ह्या भ्रमान आमी रावचें न्ही. पूण ओवरऑल तिजी भलायकी बरी उरची, भुरग्याची भलायकी बरी उरची म्हणून आमी ह्या दृश्टीन आमी प्रयत्न करपाक शकता. कित्याक अजून सफिशियंट रिसर्च आनी डेटा हेचेर आमचे कडेन अवेलेबल ना हेच्या खातीर.
तशेंच ल्हान भुरग्यांक सुद्दां आमी सांगले तशें काय थंडी जावपाक जायना म्हणून सुद्दां आमचे कडेन कांय औषधां आसात. ताका आमी सितोपलादी चूर्ण म्हणून मेळटा, नाजाल्यार काही टॉनिक्स जाका आमी लघुमालिनी वसंत म्हणून मेळटा. तर अशा प्रकारची सुद्दां औषधां आमचे कडेन अवेलेबल आसात आनी ती आमी म्होंवान दितात भुरग्यांक. म्हणजे भुरगे ते कडू आसल्यार सुद्दां ते म्होंवा बरोबर मेळटा म्हणून आवडीन खाता भुरगे. सो अशा तरेन प्रत्येक पिरायेचेर सगळ्या फिजिकल मेंटल ह्या सगळ्या हाचो वेलबिंगाचो विचार करूनच भितर आहार आनी औषधाची रचना आयुर्वेदान केल्ली आसा. आता तुम्ही सगळ्या म्हणजे लोकांक कशी आमी जतनाय घेवपाक जाय कोरोना उपरांत हे तुम्ही सांगलेले आसा. व्यायाम करपाक जाय, जर कोण योगा करता त्यांनी योगा करपाक जाय. व्यायाम करून बरो आहार घेतला. खुबशे लोकांक आमी पळयला की बरो आहार घेतात, बरो व्यायाम सुद्दां करता, तरी सुद्दां तांकां कोरोना जाल्लो आसा. तर थंयसर म्हणजे आमी जेन्ना समाजान वयता, खंयसरूय फिरपाक वयता, थंय आमी कितें करपाचें, कशी जतनाय घेवपाची स्वताची? बरोबर. जे आमचे आयज आधुनीक शास्त्र आसा ते इतले भितर एडवान्स जाल्ले आसा की त्यांनी विविध तंत्रज्ञानाचो सादारण हे करून इतले सोदून काडले की 1 मीटर जर आमी मनशा कडल्यान पयस रावले जाल्यार संसर्ग जावपाचे चान्सीस खूब कमी जाता. ताका लागून 1 मीटर जर आमी सामाजीक दुरी जर आमी दवरली, त्याच्या बरोबर मास्क जर वापरलो, मास्क वापरपाक जाय पूण तो सारको सारको नाका वयल्यान देंवोवपाक जायना, तो मास्क आणि परत परत ताका हातूय लावपाक जायना. तशेंच खूब गर्दीच्या ठिकाणी आमी वचपाचें कटाक्षान टाळपाक जाय, कित्याक आजुनी पूर्णतः धोको तसो म्हटलो तरी टळिल्लो ना. ताका लागून SMS आमी लक्षांत दवरया. S म्हणजे कितें, सोशल डिस्टन्सिंग, M म्हणजे मास्क आणि S म्हणजे सॅनिटायझर किंवा सोप लावून हात धुवपाचो. सो SMS हे आमी इतले जर याद दवरले तर तुमकां खूब हेल्प जातली. तशेंच आयुर्वेदान जे सांगलें दिनचर्या म्हणजे व्यायाम करपाचो, बरें जेवण घेवपाचें आणि अशें रसायन जी औषधां आसा ती घेतली जाल्यार म्हाका दिसता आमी ह्या रोगा कडल्यान बऱ्याच प्रमाणात पयस रावंक शकता आणि त्रासांतल्यान सुद्दां मुक्ती मेळोवपाक शकता. आज आमच्या बरोबर डॉक्टर आदित्य बर्वे हांगा स्टुडियोन आयले आनी तांणी आमकां सांगलें की कोरोना उपरांत आमी स्वताची कशी जतनाय घेवंक शकता. बरो आहार घेतलो, बरो व्यायाम केलो आनी जे आयुर्वेदीक वखदां आसा ते सारके प्रमाणान जर घेतली आनी दोतोराच्या सल्ल्यान जर आमी घेतली तर आमी स्वताची काळजी घेवंक शकता, स्वताक बरें घटमूट दवरूंक शकता. आनी आमकां दोतोरान सांगलें बी की SMS आमी याद दवरपाचें, सोशल डिस्टन्सिंग, मास्क वापरपाचे आनी सॅनिटायझर किंवा सोप साबणान आमी स्वताचे हात धुवपाचे हे खूब गरजेचे आसा. तरच आमी ह्या कोरोना पासून पयस रावंक शकता. कोरोना जालो सुद्दां जाल्यार आमी स्वताची जतनाय घेवपाक जाय की त्याच्या उपरांत जे आमचे कितें जालें आमकां तर आमी स्वताची काळजी घेवपाकूच जाय. दोतोर, आज तुम्ही आमच्या स्टुडियोन आयले आनी आमकां इतली बरी माहिती दिली त्या बद्दल देव बरें करूं म्हणटा.